ह्या दिसांनी रिशफलाचो विशय खूब चर्चेन आसा. सो तुमी सरकारान आसा जो प्रश्न आसा तुवें म्हाका विचारला तो भारतीय जनता पक्षाक विचारपाचो प्रश्न म्हाका न्हय. भारतीय जनता पक्षाक मोगो पक्षान तेंको दिल्लो आसा. सो हें डिसिजन मोठ्या पक्षान घेवपाचें रिशफल घेवपाचें हें मोगो पक्षाचें हें कांय ना. आमी इतलेंच जाणा की फुडलें जें इलेक्शन आसा तें दोगांनी बरोबर वचपाचें थारायलां. सर युतीन फुडले असेंब्ली इलेक्शन युतीन जातलें. सांगलें की तुमची आजून तुमी कामां जायना. पण एक गोश्ट मडकय जे पारंपारीक भाजप कार्यकर्ते आसा जे रायट फ्रॉम 1980 आसा तांचे म्हणणें वेगळें आसा. तेजे आतां काँग्रेस पक्षांतल्यान भारतीय जनता पक्षांत प्रवेश केल्ले कांय कार्यकर्ते कांय ते दोनूय हाताची बोटां एकठांय केल्यार सुद्दां जायना. ते स काय 7 जाण आसा. तेच हें कित्याक करता अशें म्हाका दिसता. आनी हांवें ताची नोंद घेतल्या. भारतीय जनता पक्षाचे पदाधिकाऱ्यांनीय ताची नोंद घेतल्या. ज्येष्ठ पदाधिकारी जे भारतीय जनता पक्षाचे ज्येष्ठ आनी खरे कार्यकारी पदाधिकारी आसा आनी ताची नोंद घेतल्या. सो इतल्या बेगीन तुमी डिसिजन घेतलेलें आसा की फुडल्या इलेक्शनाक दोगूय बाराबर वयतले म्हणून? हें डिसिजन आमचें पयलींच जालां. आतां न्हय. जे माननीय होम मिनिस्टरा कडेन आमच्यो मिटिंगो जाल्यो तेन्ना फाटल्या दिसांनी खूब चर्चेन आशिल्लें की तुमकां ह्या सायडीच्यान यो म्हटलेलें. पण कितें आहा अशें तशें काय? म्हाका दिसता तुवें म्हजो लेख वाचूना. तरूण भारताक हांवें दिल्लो लेख स्पीक्स एवरीथींग लोकमताचेर. अलायन्स केलें न्हू की मातशें सीट कॉम्प्रोमायज करचें पडटा. MGP कितले एक्सपेक्ट करता की अलायन्सान गेलेले? हो विशय जेन्ना इलेक्शन डिक्लेअर जाता तेन्ना येतलो. आतां पण मिनिमम कितले तरी हो विशय इलेक्शन जाता तेन्ना. पूण मोगो पक्षानूय तशें काम करपाक जाय. सीट मागता आसतना वगीच सीट मागूंक शकना. मोगो पक्षाचें काम त्या मतदारसंघात आसा थंयच मोगो पक्ष कितें करूं शकता. उठलो सुटलो खंयचो सीट मागलो हें बरोबर. सर पक्ष आपली पार्टी वाडोवपाक फाटीं उरता मातसो पार्टी लेवलाचेर. म्हाका दिसना. मोगो पक्षाचे जी संघटना आसा ती येत्या 2 वर्सांत बरें काम करतली. सर आनी एक विशय म्हणटा पळय तो जीत तुमच्या बरोबर रावतलो. जीत बरोबर तुमच्या रावतलो तेमचो तो दिसती पडटा पळय तो. जीत आमचो आमदार आसा ताचेर केल्ले कोणकोणी प्रॉब्लेम्स हे सॉर्ट आवट जाल्ले आसा. आनी कितें प्रॉब्लेम्स आसात तेय सॉर्ट आवट जातले आनी जीत आमच्याच बरोबर जाता. पूण BJPक लागीं दिसता ह्या दिसांनी खूब. नाही अशें कांय ना. तो मुख्यमंत्र्या कडच्यान काम करपा खातीर आपली कामां घेवन वता. हांव सुद्दां मुख्यमंत्र्या कडेन वचून म्हजी कामां करून घेवचें. पूण तुमी कामां करून दिल्या सर तुमी? मुख्यमंत्री हांव सगळीं कामां करूं शकता. ना ओके पावर मुख्यमंत्री सगळीं कामां करूं शकता. हांव सगळीं कामां करूं शकना. हांव एक 2-3 खात्यां आनी ज्या कडेन म्हजें बरेपण आसा थंय ते काम करूं शकता. बाकीची कामां हे मुख्यमंत्रीच करूं शकता. पूण तुमी सुधीर फाटली 4-5 इलेक्शनां पळयता MGP 2 ते 3 सीट ताचे वयर वचना. सो ग्रोथ खंय पळयता तुमी? ताचेर हांव काय आतां उलयना. पूण MG इज वर्किंग ऑन इट आनी 100% ह्या फावटी MG प्रेरीत आसता. कितली सिटां लडटले तुमी? तुम्ही आता जो प्रश्न विचारता ताका अर्थ ना. इलेक्शन डिक्लेअर जाल्या नंतर हो प्रश्न विचारता. तुम्ही लेखाचेर सांगताले लेख बरयला तितून सगळे स्पश्ट केला. कितें अशें मुद्दे आहा लेखान? ते पळया तुमी वाचा आनी मागीर या. सर, 25 वर्सां पूर्ण केल्लो एका पक्षांतलो एकूच आमदार सध्या सुनील देवळीकर. सर तुमी 25 वर्सां एकाच ताचेर म्हत्व दिवन तुमी उलोवपाक पूण जाय. तुमी 25 वर्सां एकाच हितूर रावता. पूण जे हांकां तुमी आमदार करता ते तुमच्या बरोबर रावना हें कित्याक? ताचेर हांव कांय उलोवंक जायना. त्या खातीर स्ट्रिक्ट एक्ट येवपाक जाय. जो आमदार रिजिग्नेशन दिता किंवा दुसऱ्या पक्षांत वता ताका फुडलीं 5 वर्सां ती 5 वर्सांत न्हय ताचे फुडलीं 5 वर्सां सुद्दां इलेक्शनां उबो रावपाक मेळटा. पूण ह्या दिसांनी जिताच्या एक्शनां तशें दिसता. तेन्ना हें बंद जातलें. 10 वर्सां तो जर आमदार म्हणून उरूना जाल्यार आपोआप सगळे जे आमदार निवडून येतात त्याच पक्षांत. डिफेक्शन लॉ कडक जाता म्हणटा. डिफेक्शन लॉ एकदम कडक जावपा जाय. जो आमदार रेजिग्नेशन मदीं दिता ताका तें इलेक्शन आनी ताचे फुडलें इलेक्शन. ह्या दिसांनी जिताची एक्शनां खूब अशीं दिसता की बाबा तो BJP वयता काय म्हणून. ताचेर जीत इज डुईंग गूड वर्क.